these publications. वाईट कोण्याचेर आमी उजवाड हाडूंक जाय, बऱ्या कोण्याचेर आमी शांती निवारूंक जाय. केन्ना तो आमचो सरकार येतलो, केन्ना तो आमचो राजवट चलयतलो, कित्याक लागोन आमचें पडला पाड, खंयसरूच आमचो गेला रे माड. वायट कोन्याचेर आमचेर शेरकार येतलो. शेरकारूच जाय आमकां. शेतां बाटां आमी विकलीं जाल्यार कोणाचेर घेवंक जाय. जनवारांचेर आमी शिरकावूंक रावंक जाय. जनवारांचेर आमी शिरकावूंक रावंक जाय. कित्याक वायट विकना आमी, कोणूच पडना मोदें. पुलिसांचेरूच पडला पाड, कित्याक समजना ते. दिसाक एक पेटयली जाल्यार सगळें बरें जाता.